बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोरेस्पो तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रिदेच्या बनी भावनो, आयज आमी दर परगटणेचो आयतार पाळटा, मिसावाचो आयतार. जायती आमची भाव भयणां याज्ञीक माद्री भयणी लोकिका मिसावाच्या गांवांत काम करतात. तांच्या वावराक आमच्या मागण्या वरवीं, आमच्या दुडवा वरवीं, आमच्या बऱ्या कोन्या वरवीं आदार दिवंक खोजेचें. जावं घडये ह्या मिसावाच्या वावरांत आमी आतबोट घालून आमचो तेंको ह्या वावराक वावर जेजूचो वावर ताका आदार दिवंक आमकां आयज जेजू उलो करता. खेरीत भाशेन ताच्या उतराक थीर रावून ताच्या उतराचे आमी नीस बरगोटणार सांग. न्हय व्हडल्यो व्हडल्यो जागे सोदूंक, पूण खालतीकायेन आनी सेवेच्या मनान, चाकराच्या मनान ताचो वावर फुडें व्हरूंक ताची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. काल जंतान दूख दोतोल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमया काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यां कापोंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर तूं देवबापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमया काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोर पदिरात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. महिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सोरेस्परा देवा सोर्गीच्या राया, सोर पदिरात देवापाक आमी तुका नमस्कार करताव. आमी तुका दिन वाचताव. तुज्या तोर वैभव पासत आमी तुका वाकांटाव. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमया देवा देवाचे शेलये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं पळीश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या सदवंडारा, सगळ्या मनशांक स्वताची ओळख मेळ्ळोली आनी समेस्तांनी तारण जोडलेलें तुका जाय. लुणेंक तयार जाल्ल्या तुज्या शेतान वावराडी धाड. अशें सगळ्या मनशांक शिवोटमान परगट जावं आनी जिविताच्या उतरांत एकठवलेली आनी तुज्या संस्काराच्या बळान गोट केल्लेली तुजी पोरचा मोगाचे वाटेन चलून सोडवण सोडूंक पावूं. आमच्या सोम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवो चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. इसायास प्रवादेच्या पुस्तका वेलें वाचप. कोश्टां दोगदांनी ताका चिड्डून सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवंक तो भेटोयत जाल्यार आपल्या दायजाक पळोवंक ताका फावो जातोलें. लांबाक तो भोगूंक पावतलो आनी ताचे उदेशी सर्वेस्पराची कशी शांती पावतली. ताच्या आत्म्याचे वळवळे सोंपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगल्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टां दोगदां वरवीं म्हजो चाकर तांकां पुण्यवंत करतलो.
देवाचें उतोरें. देवाचे उद्गार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. आनी एकदां म्हणुया. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगलीं ताची कर्तुतां विस्वाशीपणाची. नीट आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो. तोच तांकां दुकोळाच्या काळार दांडो दितलो. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशीच आमचेर देवूं तुजी प्रिती. हेब्रेवांक बरयल्ले चिटीवेलें वाचप. भावां भयणींनो, आमी उचारता तो भावा तीर करुया. कारण जेजू देवाचो पूत स्वर्गार देवा सरशी रिगला. तो आमचो महायाज्ञीक कसो देवा मुखार उबो आसा. आमच्यो अस्कोतायो ताका लागोन तसलो आमचो महायाज्ञीक न्हय. ताणें पातक करूंक ना खरें, तरूय आमचे भाशेन सगल्या जिन्सांच्या ताळण्या कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कोरपेच्या सिंहासना लागीं सरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकूट आनी कोरपा. देवाचें उतोरें. देवाचे उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. मनशाचो पूत चाकरी लावूंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव संकश्टाचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. Hallelujah, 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 hallelujah. सोयीस्पो तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमचे सोबे आजू. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. झेबेदाचो पूत जाकोब आनी जुआंव जेजू सोशे आयले. ताणें ताका म्हणलें, गुरुजी, तुजे लागीं कितें आमी मागूंक तें तुवें आमचे सोरी केल्लोलें आमकां जाय. ताणें ताका म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केल्लें जाय? ताणें म्हणलें, तूं वैभवांत एकलो तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसरो तुज्या दाव्या हाताक आमकां बसूंक दी. जेजून तांकां म्हणलें, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नकळोत. हांवें पियोंक जाय तें पात्र तुमच्यान पियोंक जायत, वो हांवें नांक जाय तें नाण तुमच्यान नांवंक जायत मू? ताणें ताका जबाब दिलो, आमच्यान जाता. जेजून तांकां सांगलें, हांवें पियोंक जाय तें पात्र तुमी पेतोल्यात आनी हांवें घेवंक जाय तें नाण तुमी घेतोल्यात खरें, पूण म्हज्या उजव्याक व दाव्याक
आताक बसूंक दिवंक हें म्हज्या स्वाधीन ना. ते निर्मलले आसात तांकांच. बाकीचे 10 जाण हे आयकून जाकोबाचेर आनी जुवांचेर तिडले. देखून तांकां आपणा सोशी आपोवन जेजून तांकां म्हणले, विदेशा मदें तांचे अधिकारी म्हणलोले आपली पदवी तांचेर जबरदस्तेन चलयतात आनी तांचे वडील आपली सत्या तांकां दाखयतात म्हूण तुमी जाणोत. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे भितर कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो सगळ्याचो चाकर जावचो. कित्याक मनशाचो पुतूय हेरांक आपल्या चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव समेस्तांचे सोडोणे पासो दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावनो, फाटल्या दिसांनी टोकियो गांवांत ऑलिंपिक्स जाल्ल्यो. जेन्ना ह्याच टोकियो गांवांत पयलेच फावट ऑलिंपिक्स जाल्ल्यो आदी पळय तेन्ना 800 मिटर रेस चलताली. आनी 800 मिटर रेस चलतना अमेरिकेचो आयसाया जेवेर मुखार आसलेलो. तो रेस जिखतलो अशें सगल्यांक दिसलें. पूण ताचे फाटल्यान आसलेलो पळय तो बोत्सवानाचो निजेल आमोस. ताचो पांय ताका आडवता आनी दोगूय जाण जेवेर आनी आमोस थंयसर रनिंग ट्रॅकाचेर सकला पडटात. जेन्ना ते सकला पडटात पळय तेन्ना जेवेर कितें करता काय, उठ्ठा, आमोसाक हात दिता, ताका उठयता. तेन्ना आमोस ताचे लागीं बोगसणें मागता आपणाचे मिस्टेकीक लागून, कित्याक दोगूय सकला पडले. तो घडयेक रेस जिखपाचो, रेस जिखपाक आतां शकना. असल्या वेळार जेन्ना तो बोगसणें मागता पळय तेन्ना जेवेर आमोसाच्या भुजाचेर आपणाचो हात घालतात आनी दोगूय जाण ही रेस धांवतात. आनी रेस धांवता धांवता ठिकाणार पावतना आमोस जेवेटाक पयलो वचोंक दिता. म्हणटच रेस कबार जातच जेवेत आयसाया जेवेत तो सेकंड लास्ट हे रेसीन पावता. जाल्यार आमोस ही झेल निमाणो रेसीन पावता. प्रितीच्या भयणी भावनो, जिखपाचे सेकंडरी प्रायमरी कितें आसलें काय हांगासर. प्रायमरी म्हणटा पळय ते हे दोगूय जाण हारले, निमाणे सेकंड लास्ट आनी लास्ट आयले. पूण तरी आसतना ताणें संवसाराक कितें दाखयलें? संवसाराक दाखयलें स्पोर्ट्समॅनशीप आनी फॉरगिवनेस, बोगसणें. ताचो पांय लागलो, तो पडलो, दोगूय पडले, दोगूय रेस जिखोंक ना. पूण ताणें रेस जिखपाचो पयलो इनाम गोल्ड मेडल मेळोवपाची, पूण तरी आसतना ताका मेळोंक ना. तो रागापुरीत जावंक ना. ताका थंयसरूच बोगसणें फाव केले, दोगूय निमाणे आयले. प्रितीच्या भयणी भावनो, ह्या संवसारांत आमी जियेतना सगल्यांक आमकां पयलें जाय, पयलें इनाम जाय, सगल्यांक आमकां गोल्ड मेडल जाय. फाटींच जाल्लेली ऑलिंपिक्स टोकियो, सगळे जाण जाय आसलेले आपणाच्या देशाच्या मनशांक त्या त्या स्पोर्ट्सान गोल्ड मेडल मेळोवंक. आमची रेस आसा गोल्ड मेडल जिखपाक, सगळे जिखपाक. आयच्या वाचपाचेर नदर मारुया. हिब्रावाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेजू रेस धांवता जिखपाक न्हय. जेजू रेस धांवता आपूण जिखूंक न्हय, पूण आमी जिखूंक. आनी आमी जिखपाक तो कितें करता? आपूण चाकोर जाता, चाकराचें रूप घेता, आमचो बेस घेता, मनशा कुळाचो बेस घेता. देंवचार पासून ताका नाडटात, पूण तो देंवचाराचेर जैत वाडटा. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपान इजायास प्रवादाचें वाचप. कोश्टतल्या चाकराचें 4थें गीत
आनी ह्या चवथ्या गितान कोश्टोतल्या चाकराची खबर आमकां कोत्ता, जेजूची खबर कोत्ता. जेजू कोश्टोतलो चाकोर आपणाच्या कोश्टा वरवीं आमकां जोईत दिता, आमकां जोईत जिखून घेता. ह्याच कोश्टोतल्या चाकरा फाटल्यान आमी वचूंक गरजेचें. आनी हीच खबर तो आयज शिवटमणान दाखोळ करता. जेन्ना जाकोब आनी जुवांव पयलो आनी दुसऱ्या जाग्यार उजव्याक आनी दाव्या जाग्यार बसोंक सोदतालो पळय, तेन्ना जेजू तांकां म्हणटा, जो कोण पयलो जावंक सोदता ताणें दुसऱ्याचो चाकोर जावचो. आनी चाकोर जावप म्हणल्यार कोश्टांक वेंग मारप. आनी खरेंच आमी सगल्यांनी ह्या कोश्टांक वेंग मारतले जाल्यार आमी जेजू फाटल्यान वचूंक गरजेचें. वी हॅव टू फॉलो आर लिडर. आनी लिडर जेजूसान आसा. फॉलो द लिडर ही गेम तुमी घोडे खेळटात आसतले ओ आदी खेळ्ळ्यात आसतली. ही फॉलो द लिडर गेम कितें काय? फॉलो द लिडर गेम जेन्ना लिडर एक आसता पळय तेन्ना हो लिडर कितें कोत्ता तितलेंय थंयसर आसलेल्यांनी करपाक गरजेचें. लिडर तर ताळयो मारता जाल्यार सगल्यांनी ताळयो मारतात. लिडर तर कें सुकयता जाल्यार सगळीं जाणां कें सुकयतात. हो लिडर तर आपणाचे हात वयर उखलता, सगळीं हात वयर उखलतात. जे लिडर कोत्तात ती सगळीं कोत्तात. आमी जेजू आमचो लिडर करून जेजू कोत्ता तें आमी करूंक गरजेचें. आयज काल ल्हान भुरग्यांक तर आमी पळयत जाल्यार ती फॉलो द लिडर. ताका लिडर कोण? ल्हान आसतना ताची आवय बापूय. बापूय कितें कोत्ता ती भुरगीं कोत्तात. आवय कितें कोत्ता ती भुरगीं कोत्तात. उपरांत मागीर टिचरीक ती फॉलो कोत्तात. उपरांत मागीर व्हडली जाता जाता फिल्म स्टार्सांक फॉलो कोत्तात. धर्मीक मोळान आनी ओत्मीक नोदरेन आमी आमच्या लिडराक फॉलो करूंक गरजेचें. आनी लिडर जेजू, जेजूक फॉलो करूंक गरजेचें. आयज मिसांग भेटयलेलो आयतार आमी पाळटाव जाल्यार हो आयतार पाळटना दर एका मनशान जेजू फाटल्यान वचूंक गरजेचें. जेजूचें घोवाय जावंक गरजेचें. आमचें मिसांव आमी हांगाच आसतना आमी आसा त्या जाग्यार जेजूक परगट करूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, एके बायलेक खंय दोगां भुरगीं आसलेलीं. एक चेडो एक चेडू. ती वाडटाच. तरणाटी आसतना तिचो चेडो सुदानाक वेता आनी चेडू चायनाक वेता मिसावाच्या गांवांनी वावर करूं. आनी जेन्ना ती ताका सोडून वेतात ती एकसुरी जाता पळय तेन्ना ती अशें म्हणटा, जरी तो देवान ताका आपयला तो जाल्यार ताका आडोवपाक हांव कोण? If God has called them, who am I to go against the will of God? दोगांय जाणां वेतात. कांय म्हयन्या उपरांत मिसावाचो डिरेक्टर तांचे घरा येता एक खबर घेवन. आनी कसली खबर काय? जेन्ना हे अस्तोरेक मेळटा, हे आवयक मेळटा तेन्ना ताका म्हणटा, पळय तुजो पूत सुदानाक वावर करतना थंयसर तो मेलो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ही खबर आयकून आपणाच्या पुताची मरणाची खबर आयकून ही अस्तोरी ओगीच पडटा, ओगीच रावता. आनी थोड्या वेळान ती अशी उद्गारता. पळय म्हणटा, आपणाचो एकलोच पूत तो. जरी तो हांगासर आसलो आनी हांगासर तो मेल्लोलो तो जाल्यार सदांचें कशें जावपाचें. पूण जेन्ना सुदानाक वचोन तो एकसुरो मेलो, एकेच भाशेन म्हाका एक खुशालकाय कशी भोगता. कित्याक ताणें देवाची खोशी करून आपणाचो जीव दिलो. हांगासर तर तो आसलो जाल्यार देवाची खोशी न्हय, पूण म्हाका जाय म्हणून तो हांगासर आसपाचो. थंयसर वचोन ताणें देवाची खोशी केली. हाका लागून म्हाका भाग दिसता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ही अस्तोरी आपणाच्या पुताच्या मरना वरवीं तिका दूख जाता खरें, पूण तिका अदीक एक व्हडवीक भोगता. कित्याक तो मिसावाच्या गांवांत वचोन थंयसर आपणाचो प्राण दिलो. आमी आयज मिसावाचो आयतार पाळटना ह्या मिसावाच्या वावरान हात बोट घालूंक गरजेचें. जावं घडयेक मागण्या वरवीं, त्यागा वरवीं, जावं घडयेक
आमकां सॅक्रिफीस करून दुडू दिवन उदार मनान दुडवाचो आदार दिवंक ह्या गांवांनी आनी तशेंच ह्या गांवांत वावर कोत्तल्यांक आमचोय तेंको दिवन आमचे मदले ही आपोणी उत्पन्न करपाक हेंच करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया आमेन. सगलीं उबे रावया. आमचो बाट एकाच अशें उच्चारून सगलीं बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवा सोरपदीदार बाप्पा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पयत आत्म्या वरवीं गोरवीं सरमलो आंकवार मरे ताय सरमलो पोंस पिला काल ताणें कोस सोंसले ताका कुसा सोडलो तो मेलो आनी ताका निपिकी पिलो तो मेल्यांतलो मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपदीदार देवाच्या उजव्याक बसला तुयें जिवे आनी मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पयत आत्म्याक कातोलीक पयत सुबेक भक्ताचे एकतार पातकाचे बोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. थोडेशे आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून ताचो आदार मागुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्वानी पाद्रीनी आनी हे धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे मिसांव फुडें व्हरतना आनी आपल्याक दिल्लें मुणयारी कार्य पाळटना आपल्या जिवितांत जेजूची सोडवण आपणावूंक आनी हीच सोडवण आपल्या सेवेच्या मुणयारीपणांतल्यान पुरगोटूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या भारताच्या सरकारी आनी राजनितीक फुडाऱ्यांनी सगळ्या धर्माच्या मनशाक मानान लेखून आनी जेजून हाडलेली सोडवण भारताच्या संविधानाच्या कायद्या प्रमाणे भारतीय लोकां मदें शिपडावंक सवलती फावो केल्यार पुरो म्हूण देवाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. दर एक क्रिस्ती भावार्थी जावन आसा जेजूची सोडवण आपणायलोलो पाटलावदार आनी आपल्या जिवितांतल्यान ती शिपडायतलो पुरगोटणार तर सगळ्या वेळार आनी सगळे सुवातेर जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आमी जिवंक आनी ताचे गोवाय आमी जावंक देवाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता. जायते पाद्री माद्री आनी लौकीक भावा भयणी जेजूक पुरगोटूंक मिशनार कशीं वावुरतात. जेजू भाशेन तांकां कोश्ट आनी मरण लेगीत सोंसचें पडटा तर तांकां आमच्या मागण्याचो आनी दुडवाचो आदार दिवंक आनी तांणी आपलो वावर हुर्बेन फुडें व्हरूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. भो मोगल बापा थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. मिसाच्या वावरान आमी सगळीं हात बोट घालूंक तुजी कृपा आनी बळ आमकां पाव कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदीदार देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पयत शुभेच्छा आदावाक सरेस्पर मानून घेवं. दयाल बाप्पा तुज्या पुतान सगळ्यांच्या सोडवणे खातीर आपणाकूच बोली करून भेटयलो. ताचे वरवीं तुजी बासावणी खोरीस जावं. उदेंती थाय ओस्तोपे पर्यंत राष्ट्रा मदें तुजें नांव व्हड जावं आनी शेकान शेक तुजे मोहिमेक
एकूच बलिदान तुझे मुखार पावूं हें मी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पोत तुमचे सव्य आसूं, आनी तुमची सव्य आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा सोर पदिदार आनी शासनाच्या देवा सोर कल्याणी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या चोलमान दिलो आमकां ताणें चोल नवो जिवीत नवे. आपल्या कोश्ट मन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनोवन जिवनपणान जिखली आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या मोमेवंत सोर प्रवेशा वरवीं उकोळ्ळी आमकां दारां सोर्गींची. देखून आतां सगल्या दुता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरवराचो सोरेस्पोत तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. तूं स्वर्गी तुका सोय सोय. सोरेस्पराचे नांवें येता ताका सोय. तूं स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत. पातकाचे भक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मुनच्या पासत ते वारोतेले. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भाटाचो घुट परगटुया. तुज्या कुसार आनी पुनोवन जेवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया. संवसाराच्या सोडोंडारा आमची सोडवण कर. बापा जेच्या मन्नाचो आनी पुनोवन जेवणपणाचो मी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उण आनी सोडणीची काल तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा केपी तुमीचेर विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीती मोगांत वाडय. पुनोवन जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता. अंकवार मारये देवाची माई सांगाती. भाग्यवन जुजे तुज्या पोती सांगाती. भाग्यवन तो दुता. भाग्यवन जुजे वाच. आनी सोरकांनी तुका मानल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाताची महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदिदार बापा सर्वंतन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनाक. आमेन. आमच्या सोडोंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीया, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां बक्षोस. आनी आमकां जाणीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंस्काय आमकां दी. सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशोन उद्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आघातांतली वाटाय.
कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी शासनाच्या सजना सोमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोतोराक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र वेच्या बाटाचेर दिसकाल आनी तुजे कशें परवणे तुका शांती दी आनी तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ तो जियेतानी राजवट चलयता शासनाच्या ससनाक आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काबूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काबूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर अशें म्हाका पावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesus wadikponya surgi down to devloi soluk magai loi ole hauti sheri tuka tukon gini tujhe dai borma Sorong sornaka Ole hauti sheri Tuka tukon giri Tujhe dai bormaka Oi sorong sornaka प्रार्थुया. सोरेस्पर आमच्या मोगाल बापा आमी घेतिल्ल्या सोडवणेच्या संस्कारा वरवीं खरो भावाट संवसारांत वाडत वचूं ह्या खातीर आमची दिसा दिसाची मागणी आनी वावर कोश्ट आनी संतोश मोगान केल्ले समोर पावण जाव आमी मागतांचे पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सोरेस्पर तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्या आसूं आनी सोर परिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Kushal sodac ami boci Kushal dados ami rauci Mogaci bite kuzbori Baboinaci bite kori Amci kalsa hoshi nadar Nitolaundi bore ulgar Amco bapuy hasa sorgar Amce tosuk amce bandar Kushal sodat sami boci Kushal dados sami rauci Mogaci bit lekus bori Baboinaci bite